Residents of Mapsa have expressed concern over dumping of mud in Thar River. The river used for Ganesh idol immersions is now polluted. The residents said that the river near Green Park Hotel is stagnant because the water flow is blocked due to the highway expansion works. They even fear that it may affect their fields. They called on authorities to take immediate action and clear the mud from the river. सध्या ग्रीन पार्क हॉटेलाच्या फुडल्यान उभो आहा आणि हो तो मापसा पणजे येवपाचो रस्तो आसा आणि हो आमचो तो आता व्हाळ पळय हो जवळ जवळ उदक फुटलेलें आसा जवळ जवळ म्हापशा तारी कडेन ते हाडीचे उदक वाट बंद केलेली आहे काम चलता म्हणून पण आता 2 वर्ष जाली हे उदक कुसल्या हांगा लोक गणपती बुडयतात पळय हेच जागे आणि आता पळयल्यार आता अशें दिसता की हांगा फाटल्यांच्यान आमचो जो व्हाळ आसा हो जो आता एक लँड फिलींग उदक एक कचरो आणि डस्टबीन आणि किती किती हाडून सगळे कन्स्ट्रक्शन साईटीचे वर्क सामान हाडून हे हांगा आमचो व्हाळ अर्धो बंद केलेलो आहा आता पळोवंक गेल्यार आता उदक हेजे पळयल्यार आता हे उदक हांगा सगळें बंद जातले आनी हांगा लोकांची शेतां बी लायतात सगळें आहा ते सगळीं पाड पडपाची आहा हेजे फुडें आतां पळोवंक गेल्यार बस्तोरच्या मदीं ग्रीन पार्का फुडें एक ब्रीज चालू आहा ते ब्रिजा खातीर तेंच्यानी वाट बंद केल्लेली आहा जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं ती वाट बंद आसा आनी उदक फ्लो जायना आनी उदक हें कुसलेलें आसा हांगा लोक शेतानूच देवना कित्याक हें कुसकें उदक वयर सरता म्हणून आनी हांगासर वॉटर रिवर्स काम चालू आसा हांगासर आनी तें काम चालू आसतना सगळें हांगासर जे गणपती पुडूंक येतात हांगासर जी न्हंय आसा तारी कडल्यान थंयच्यान हांगासर येयल्ली आहा न्हंय आनी प्रत्येक ठिकाणी जाम जाल्ले आहा खंय खंय जाम जाल्ले आहा कोणाचो लक्ष ना त्या हाडी आनी उदक इतकें कुसलेलें आहा आनी कचरो वगैरे सगळो जाम जाल्लो आहा खंय खंय कोणाचोच लक्ष ना ते हांगासर जे म्युनिसिपल कोण लागतात पंचायत तेंच्यांनी जरा लक्ष घालपाचो हेचेर आनी जरा लक्ष घालून हांगा क्लीन करपाचें फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका दालगांवकर म्हापसा.